हॅलो गायज, कशी आसा तुमी सगळीं? आय होप तुमी सगळीं जाणां बरी आसा. आनी आयज हांव फ्लिपकार्टार एक ऑर्डर केल्लो पार्सल जो येवन आसा अशें धाकटेशे बॉक्सान, जे की तुमी पळोवपाक शकता. फ्लिपकार्ट अश्योर. सो हांवें खूब दीस जाले ऑर्डर केले आनी आयज म्हणलें चल अनबॉक्सिंग करया. सो फ्लिपकार्ट अश्योर. सो हांवें फ्लिपकार्टाच्यान घेतला. सो येया म्हाज्या वांगडा अनबॉक्सिंगाक. सो बॉक्स आशिल्लो असो, जे की तुमी पळोवपाक शकता फ्लिपकार्टाच्यान ऑर्डर केल्लो. सो हांवें तो ओपन केलो, कटर घेतलो, ओपन केलो आनी जशें की सगळ्यांक एक्सायटमेंट आसता की पार्सला भितर कितें आसा तें पळोवपाक. सो पळया हांवें कितें ऑर्डर केल्लें तें. सो हांव आतां खूब स्ट्रगल करता तेका ओपन करपाक, पूण जायना जालो. एंड देन ह्यो आशिल्लो मुगे पार्सल जो हांवें ऑर्डर केल्लो. म्हाका टायमूच गावूंक नाशिल्लो जो ओपन करपाक. लायक हांवें अनबॉक्सिंग करपाक, ओपन करपाक अनबॉक्सिंग करपाक. सो हो जावन आसा म्हाजो प्रॉडक्ट, जे की तुमी पळोवपाक शकता. हो 250चो प्रॉडक्ट आसा आनी D10 फेस पॅक, जे की तुमी पळयता आतां. सो हांवें म्हणल्यार आनी मातशें ओपन करया, जस्ट टू सी तो बाबा कसो आसा. सो आय वॉज वेरी मच एक्सायटेड. सो हांवें बेगिना ओपन केलो तो आनी पळय काय बरो दिसता. आनी हो हांवें फ्लिपकार्टाच्यान ऑर्डर केल्लो, जशें की तुमकां सांगलां. आनी हांवें ओपन करून जो असो दिसता, तेज्या वयर गुड्डी एक आशिल्ली ती बीन ओपन केली बेगिनाच. आनी हो प्रॉडक्ट सद्या आतां अहो दिसता बिकॉज तो पार्सल येयला न्हू डायरेक्टली. सो हो जावन आशिल्लो अनबॉक्सिंग व्हिडिओ. सो तुमी आतां प्रॉडक्ट पळयला जो की फ्लिपकार्टाच्यान हांवें ऑर्डर केला. सो इफ यू लायक दीस व्हिडिओ, डू लायक, सबस्क्रायब. बाय, टेक केअर, लव यू.